Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. आमकां आनंद आसा की फाटली अनेक वर्सां जो 89 जो आमी प्रस्ताव पारीत केल्लो ताजें फळ आमकां फाल्यां परवां पळोवपाक मेळटा. तशेंच म्हणजे आमी जे जे कितें ठराव केल्ले ते सगळे ठराव आमकां ह्या दिसांनी आतां पळोवपाक मेळिल्ले आसात. राम जन्मभूमीचो विशय हो आमचो धार्मीक विशय न्ही, हो आमच्या ह्या देशाच्या अस्मितेचो विशय आसा. आमची अस्मिता जी आसा, आमची ओळख जी आसा ती राम जन्मभूमीच्या ह्या निमतान रामाची ओळख जी आसा, आयडेंटिटी आमची जी आसा ती आयडेंटिटी सांगपाचो हो परत एक फावट रियलायझेशनाचो हो विशय आसा. तो धार्मीक विशय न्ही. आनी म्हणून राम मंदिराक आमी अशें म्हणटात की तें राष्ट्र मंदीर आसा. राम मंदीर निर्माण हें केवळ एक मंदीर थंय उबें रावतलें थंयसर फिजिकली अशें न्ही, तर राष्ट्र मंदिराची पायाभरणी ती खरें म्हणजे फुडें जातली आनी त्या दृश्टीन हो देश समर्थ करपा खातीर राम मंदिराची आवश्यकता आसा.